बरी परिस्थिती आज गोंयची राज उद्भवलेली आसा आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रिकॉशन्स हे प्रत्येक जाण घेतात आनी प्रत्येक जाण सांगत आयिल्ले आसात. पण तरी आसतना आज वास्कोचे भायर ते ट्रान्समिशन येवपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकारान ऑलरेडी कंटॅमिनेट झोन डिक्लेर केल्लो आसा. पूण हे कंटॅमिनेट झोन डिक्लेर करून काम जावपाना. त्या खातीर सरावंडींग जी एरिया जी आसा ते प्रत्येक घरान किंवा जी बस्ती जी आसा त्या बस्तीक सगळ्यांक चॅक करप हे मँडेटरी जावपाचे अत्यंत गरज आसा. आणि वास्कोक जे भितर येतात आणि वास्को हे सायडीन बसले कारणान तांकां दुसरे कडेन वचपा खातीर अलावड करपाक जायना. तांकां जी जी फॅसिलिटी जाय ती ती फॅसिलिटी त्या वास्को भितर अवेलेबल करून दिवपाची आज अत्यंत गरज आसा. खरं म्हणजे हे ट्रान्समिशन जर अशेंच जर वाढत जर गेले जाल्यार गोंय संकटान पडपाची चड चान्सीस आसात. आणि म्हाका दिसता 40 केसी ह्यो जोग न्ही, ही फकण न्ही. आणि 40 केसींचे 400 केसी आणि 400 वेल्यान 4000 केसी केन्ना जातल्यो हे आमकां कळपा सुद्दां ना. कारण गोंय हे इल्लेशें आसा, चिमुकलें आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान संबंद गोंयच्या भावांक किंवा जे गोंयांत येतात तांकां म्हजी एक मागणी आसा की खुबशा जाणांक दिसतात इवन खुबशे जाण आमचे कडेन इन्फ्लुयन्स मागतात की आपल्याक भितर हाडा. पण आय नेवर सपोर्ट ऑल दीस टायप्स ऑफ लोकांक हांव केन्नाच आधार करना. आणि अशें कोणीन करचें न्ही अशें म्हजें एक मागणें आसा. कारण आमी स्वताचो जीव आमी बरो आशिल्लो आमी धोक्याक घालता. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज सरकाराचे गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे आनी खास करून SEC कमिटी जी आसा तांचें खरें काम जें आसा तें आज सुरू जातलें अशें म्हाका जर दिसता. आणि अवर हेल्थ सेक्रेटरी त्याच बरोबर हेल्थ मिनिस्टर इज वर्किंग व्हेरी हार्ड टू कंट्रोल दीस सिच्युएशन. आणि हे सिच्युएशन हाती भायर वचपाक जायना म्हणून मुख्यमंत्र्याचो आज नजर आसा. आणि आमचे सगळे मुख्यमंत्री किंवा हेल्थ मिनिस्टर बाकीचे SEC कमिटी जी आसा ज्यो ज्यो काही गोष्टी हे कंट्रोल करपा खातीर पावलां उभारपाक जाय ती तुम्ही पावलां उभारची. आणि गोंय जशें कोरोना मुक्त जाल्लें आशिल्लें ग्रीन झोनाक आयल्लें तशें ग्रीन झोनाक तें परत हाडपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकमेकांनी प्रयत्न करपाक जाय. वास्कोच्या भावांक वास्कोकारांक परत एकदां हात जोडून विनवणी करता की जाय तेच कामां खातीर भायर सरात. आज थोडोसो वेळ आमी तें इजी घेतिल्लें आसात तें इजी घेवूं नाकात. कारण तुमी तुमचे बरोबर बाकीच्याकूय त्रासान उडोवपाची शक्यता आसा. आनी हें कोण जाणून बुजून करना पूण हो नकळत आयल्लो व्हायरस कितले जाणांक त्रासांक घालतलो, कितले जाणांचो जीव धोक्यान घालतलो हे आमी अदमास लावपाक शकना. पण जितले आमच्या हातान आसा ते हातांतले जाता तितले शक्य तुमी करून करचे. आणि ह्या जे प्रिकॉशन्स तुमी घेवचे चड काळजी करची. पण असो तरेचो काही जाणांचो गैरसमज आसा की म्हाका पॉझिटिव्ह जाला म्हण दुसऱ्यांकू आमी तो घालूया अशे थोडेशे नेगेटिव्ह विचारांचे मनीस आसा. हेंय जावपाक जायना. कारण देव आमकां सगळ्यांक वयल्यान पळयतात. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान देवा भिवन आपूण आपल्याक जर कितें जर जालां जाल्यार आपूण 14 डेज क्वॉरंटायन किंवा आपूण स्वता जावं मेडिकलान वचून किंवा स्वॅब टेस्ट घेतलो किंवा लाळेचो टेस्ट घेवन आपूण आपल्याक सारको आसा काय ना आसा तो करचो. आणि म्हाका दिसता आज वास्कोकारांनी हेल्थ किंवा आमचे PHC आहा किंवा कम्युनिटी सेंटर जे आसात तातूंत वचून आपलं स्वतःची चॅक करून घेवचें अशें म्हजें एक वास्कोकारांक नमळायची विगणणी आसात. वास्कोकारांकूच न्ही सबंद गोंयच्या लोकांक म्हजें आव्हान आसा की अशे तरेन जर जालें जाल्यार तुमी असिम्पटोमॅटीक सर्टिफिकेट तुमी कंपलसरी घेवची. कारण आमकां कळटलें की आमकां हो व्हायरस जो आसा तो मुखार ताजो पॉझिटिव्ह जावचे न्ही ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जर विचार जर करीत जाल्यार आमकां तितूचें हीत आसतलें. आणि हीत सांबाळपा खातीर आमचो गोंयकार समर्थ आसा अशें हांव मानतां. आनी तुमकां देवान बरे तरेची भलायकी दिवची अशेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणन.